Louisa's kitchen. And fortunately, Louisa is their mother who is blessing them and giving them, her blessings are there, and this stall has come up, outdoor kitchen we have here. Now, with Francis with me, it's been years I've been interviewing him, I've been talking to him, and I've tasted every food article of his, which is so tasty that when I went home from here, even though tiresome driving, I never ate at home anything after that. And if possible this time, I'm going to take something from him home so that I can eat for 3 or 4 days, not one day. राजे तुका आता इतल्या त्या मनिया तो पण आमकां कोण इतली उमेद आसली तोंडान उदक भोंवता मनशाच्या माय जाणतो चड पळोवन खुशी जालो कित्याक इतल्या वर्सांनी कित्याक तुवेंच म्हाका म्हणजे ल्हान आसतनाच तूं म्हाजो एक युट्यूबाचेर फेमस करून हाडलो ते म्हाका आनी आयज म्हाका दिसता उमेद इतली भोगता कित्याक आयज आमी 25 वर्सां जालीं हें काम कोत्ताय आमी कॅटरिंगाचें 25 वर्सां 25 वर्सां म्हणजे थोडी न्हय आमकां देवाच्या आशिर्वादान आमी आयज पासून चलयताय तुजें मन बरें आनी तुजें खाण जेवण बरें म्हणून हांवें तुका वयर काडलें कित्याक खरेंच बरें लागलें तोंडान सोडून दिसोंक ना देवाक जावना म्हाका उगडास तुवें म्हाका घरा व्हरोन पासून दिलां आनी त्या घरान 2-3 दीस सामावून घालना इतलें रुचीचें खंयच्या वाटेन निघना म्हणटलो सो दीस इज समथींग फ्रांसीस बाब पळय रांदता ते तांचे मांयचो आशिर्वाद तेजेर आनी हे पळय आतां उरलेले दुसरे सगळे पावता ते रावता आसले हांगासर आनी हांव सोदतालो आनी आतां मेवले सोदून निमाणी नदर गेली कशी चड हॅपी जाले आयज हे पयशे तूं सगळें हांव काय दिसता बरोबर आखी कायलूच हांव काय दिसता पुसो काय दिसता कितें करतलो पावना हे पळय हे रे ब्राजील दाखय हे रेशिया थँक्यू बाय बरी कोण तुम्ही चिकन लॉलीपॉप चल फ्रेश भाजता आमी ते भाजून भाजून हाडून जाय तेन्नाच भाजप बांगडे बांगडे सारखे पेजाचे आज चिकन लॉलीपॉप पहिले आम्ही म्हणटाले कितें आमची माय मसाला करून धाडटा म्हणून गोंयाचा पूण आतां माय ना न्हू कित्याक मायन दाखयता मरे उलयला उलयता ते पूण हा आनी ह्या आदगुणान तिच्या आशिर्वादान हें सगळें इतलें रुचीचें जेवण जाता हय आनी आमच्या हेजे इश्टाचे सदांच ऑफर्ड आसताच ती जावन चिकन लॉलीपॉप भुरग्यांक दादोशी करपाक एक गेले दुसरे फ्री कोणूय म्हणटलो म्हजें पोट भरला पूण अजून बरोंक ना अजून हांव ना हांव पळय वता बाबा हिंगा काट उलयत राव रे रेकॉर्डिंग येता ना तेजे मरे मागीर हें करून घेता हे मटन शाकोती मटन शाकोती चिकन शाकोती बीफ टांग जिंकली बीफ टांग म्हणल्यार लुईजा किचनाची नंबर 1 कॅटरिंगाक खंय वस्तू आनी एक आमचें वर्रात फेस्ताच्या फेस्ताक कोत्ता आमी ही पळय सान्नां ही सान्नां बेस्ट प्लेन ती गोडाची बोललेली हाय कळ्ळें ना सगल्यांक घेता राव पयलीं ते दाखयता सुंगटांची कडी आणि स्वल्प ते सगळ्यांच्या मोगाचे हे सोरपोतेल सगल्यांचे गोस्ताचे लाव तूं गोंग लागता आनी माशेरान जेन्ना लोक येतलो तेन्ना हांगा पळोवंक गर्दी जातली म्हाका स्वाद
स्टार्ट केले. I have with me on the Guwahati Chef Francis's brother, Chef Marco. He is very good in cooking. Apart from cooking, he's got a hobby of writing songs, writing dramas and other things. He had written something. Friendship, true friendship never dies. एक टाइम आरामली केलेले ते वय वय आणि त्यांना तुवें म्हजी इंटरव्यू घेतलेली घेतलेलो तर म्हाका सांग त्या हांव विसरूंक ना त्या उपरांत तुवें आनी कांयच करूंक ना ना त्या उपरांत आहलो मागीर आमी कोविडान पडले आनी मागीर स्टेप ड्रॉप जालो बट इन फ्युचर हांव करतलो. See, we have talents here. They are all crushed due to COVID. COVID struck at a wrong time. He's a very good writer and a very good creator of these things. Apart from the cooking, not that he has got so many things. He's handling one section there of the food. But now, this is what I wanted to ask him. Adek sang Marco Maka, how do you feel? तुका आता कशें दिसलें ह्या वर्सांत आमकां वाटेक? ह्या वर्सा एकदम बरें आहा सगळें. आतां मातशें ओके आहा लोक मातसो येवपाक लागला आतां म्हळ्यार आनी थोड्या टायमान फूल जातलो ग्रावंड वाड्यार हय आनी एकदम बरें आहा चलता बरें हय देवाचें कृपेन गॉड इज ग्रेट हय गिरायक जाला. So Louisa's Kitchen, the other son of Louisa is Marco. So they have all got all the talents of cooking from their mother. And that is how they have come up. It's a very tasty and good food, so everybody will love it. And Marco, his hands cooking, you will love it. So Marco does it more better in future. फुडें कितें आतां हें चलता थंय कॅटरिंग So चलता. they will be here again next year. And hopefully I will be here and I'll be interviewing them again, but in a different way next time. So I wish Marco all the best and on his website all the best. थँक यू मिनीन तूं आतां जायत्या वर्सांनी परत आमकां मेळलो आमकां बरें दिसलें आमी तुका जायते मिस करताले थँक गॉड तूं करता आमच्या फुड्यान पावलो ओके गॉड ब्लेस यू. You come and see, taste it and see, you'll love it and you'll love Louisa Kitchen and you'll love above all the patron of Louisa Kitchen, Francis. I would really like to thank him for doing all this and I'm so happy that we get something tasty here and with proper thing. There are a lot of regulations in UK but still in spite of that we get everything like we get in Goa and tastier and tastiest of all. थँक यू बाकी कितें हाय आता हांव मसाज बाबा सगळ्यो डिशी लायनीन घ्या जाणा घेता पळय तेंच कोत्तालो. गोंयांत बरें तुका £3 for £10. 3 for £10. Yeah. Pass down, pass down, pass down. Yes, sir. Smile. Yeah. I am ready, boss. माझी दोस्त लागतो बटन बटन आहे 3, 2, 1